माझे नाव हांव अंगणवाडी सेविका. माझे नाव सुनीता मुरगांवकर. हांव अंगणवाडी संघटनेची अध्यक्ष, अखिल गोवा राज्य अंगणवाडी कर्मचारी संघटना. आणि आमचे अखिल गोवा राज्य अंगणवाडी संघटना जी आसा आयटम नवी दिल्ली हांगा संलग्न आसा ऑल इंडिया अंगणवाडी वर्कर्स फेडरेशनाक. आमचे जे डिमांड आसा ते आमी रेगुलरायज करचे आनी आमकां सरकारी कर्मचारी अशें घोशीत करचे. हो आमचो डिमांड स्टेटीनी आसा आनी सेंट्रलाकूय आसा. स्टेटीनी आसा आनी सेंट्रलाकूय आसा. तो मेन डिमांड आमचो. आनी पेंडींग हो डिमांड आमकां मिनिमम वेजीसच्यो पळय आसा त्यो लागू करच्यो जाता तितले बेगीन अंगणवाडी वर्कराक आनी अंगणवाडी हेल्पराक. आमी फाटले खेप पळय मेमोरंडम दिल्ले तेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे सी आनी डी ग्रेड दिल्ले. सी ग्रेड आसा तो अंगणवाडी वर्कराक दिवचो आनी डी ग्रेड आसा तो अंगणवाडी हेल्पराक दिवचो अशें म्हणून. आमकां पेन्शन दिवचें, ESI मागीर प्रोविडंट फंड करचें, म्हणजे बाकीचे पळय आमी गव्हर्मेंट सर्वंटाक दिता तेंय आमकां लागू करचें अशें म्हणून आमी मागलेलें. त्याच प्रमाणे हांगा तात्पुरतें आमच्या गोंय स्टेटीन आमच्या गव्हर्मेंटान जे डिमांड आसा ते थोडे थोडे करून फुलफील केल्ले आसा. थोडे थोडे हॉनरेरियम वाडयल्ले आसा ते आतां आमच्या वर्कराक एट प्रेजेंट नवे वर्कर आसा ताका 10,000 ते सिनियरिटी प्रमाणे लास्ट 18,000 पर्यंत मेळटा. आनी हेल्पराक बी हाफ तेज्या 50% मेळटा. आमचे आतां मेन डिमांड कितें आसा, आमी गेल्या जुलयान आमच्या CMाक तशें WCD मिनिस्टर जावं आमच्या डायरेक्टरांक लेटर दिल्लें की CMान जेन्ना आमच्या डिक्लेअर केल्लें एसेंब्लीन की सगळ्यांक सरसकट 1,000 रुपया वाडयतलो, पण 1,000 सगळ्यांक सरसकट हेल्पर आनी वर्करांक हे हाका लागून आनी आक्षेप घेतलो आनी CMा कडेन आमी रिक्वेस्ट केलें जेन्ना वर्कराक वाडयता तेन्ना 50% हेल्पराक वाडयताले. म्हणजे तेंच्यांनी 2,000 आनी 1,000चे आमी डिमांड घालून दिल्लो हॉनरेरियम तात्पुरते आतां गेल्या एसेंब्लीच्या हाका लागून. आनी तेतून आमी कितें केल्लें, आमकां एक पेन्शन स्कीम करची म्हणून आमच्याच खात्यान काम केलां म्हणून दुसऱ्या कडेन आमकां धाडचें न्हू. आनी तिसरें म्हणजे आमकां सिनियरिटी प्रमाणे जे लमसम मेळटा ते सिनियरिटी प्रमाणे